मोगाच्या आसरी टी वीक्षकांक जेजू क्रिस्ता नांवान संतोषची बरी खबर ह्या कार्यक्रमात स्वागत करता. मोगाचें नांव फाटल्या साबार तेंपां दोन आसरी टीव्हींत ही संतोषची बरी खबर कार्यक्रम तूं पळोवन आसात आनी आमी देवाच्या उतरांत कितें बरोवन घालां त्या विशयांत आमी तुमचे कडेन सांगते आसा. कित्याक म्हणल्यार आमी पळयलां जेजूचें जल्म, ताजें मरण, जिवनपण आनी आतां पुण्यार येण्या विशयान आमी पळोवंक आसा. मोगाचें न्हू जायते सांगते आमी देवाच्या उतरांत पळयता. कित्याक म्हणल्यार आमी खंत कितें उलयता तें देवाच्या उतरांत हांव उलयता शिवाय आमी खंयचें आमच्या स्वताचें आमी उलोवंक वचना. कित्याक म्हणल्यार आज जेजून सांगलां कित्याक म्हणल्यार तुमी सत परगट करचें म्हूण सांगलां. कित्याक म्हणल्यार सत खंय बरोवन घाला म्हूण सांगलां. देवाच्या उतरां शिवाय आमकां खंय दुसरे कडेन सत आमकां पळोवंक मेळना. त्या देखून देवा कारगां ह्या आसतरी टीव्हींत हांव तुमकां जायती सताची समजणी दिवंक आमकां एक देवान अवकाश करून दिल्या. त्या देखून देवाक सुमयाक मार्गां दितना तशेंच आयच्या दिसाय आमच्या मदें पास आयवान मोंतेर आसात, ते कोडयाळांत सेवा करन आसा. सेवा वय तांकां हांव ह्या आसतरी टीव्ही तर्फेन आमच्या वीक्षक तर्फेन तांकां हांव स्वागत मागता. पास आयवान तुमकां स्वागत ह्या कार्यक्रमाक. परत आमच्या मदें तुमी आसा त्या देखून हांव देवा कारगां दिता. कित्याक म्हणल्यार हें सत्याचें उतर आमी लोकांक दिवच्या वेळार जायते लोक खंडीत जावन दोळे उक्ते जातात. कित्याक म्हणल्यार दंपिल्ले दोळे, कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणटा बावार्थ नातिल्यांचे दोळे दंपून गेल्यात म्हणटा. देव खंडीत कित्याक देवाची खुशी जावन आसा, कोणेय नाश जावन आसा, एकल्यान ससान जिवी जोडया म्हणून न्ही. त्या देखून आमच्या वीक्षकांक न्ही देवाचें उतर आयकोवच्या वेळार खंडीत तांच्या जिवितांनी देव काम करतलो म्हणून आमची एक आशा जावन आसा. करून दी म्हणून आमची आशा जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतरा पण कोणेय नाश जावन ताची खुशी न्ही. खंडीत आमी कोणेय नाश जावची देवाची खुशी. त्या देखून हें उतार ह्या टीव्ही जावन गेल्लें उतार ह्या लोकांना आयकोवच्या उतराक लोक फाळो दिवन दी आनी ह्या उतरां ते येवन दी म्हणून ह्या देवा क्रिस्ता ते येवन दी म्हणून आमची एक आशा जावन आसा. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें जेजूच्या येण्या विशयान आमी थोडे गुर्तां आमी पळयते आशिल्लें. कित्याक आमी जायते गुर्तां आमी पळयले. कित्याक आमी अंजुराच्या रुखाच्या विशयान आमी पळयलें आनी इस्रेल अंजूर पाल्यवंस आमी पळयलो. कित्याक म्हणल्यार पाल्यवंस म्हणल्यार सगळे संवसारान शिंपडलो लोक परत इस्रायल त्या राष्ट्राक फाटी येवंस आमी पळयते आसा. कित्याक आज जायतो लोक दुसऱ्या राष्ट्रांनी शिंपडून आसा आनी जायतो लोक एकठांय जाती आसा. कित्याक म्हणल्यार ह्या जेजूच्या येण्याचे एक गुर्त जावन आसा. कित्याक जेजून सांगलें तें उतर फुलफील जायचें देवाचें उतर कितें बरोवन जायचें. हय त्या देखून आनी थोडे गुर्त आमी कित्याक म्हणल्यार आमी थोडे सुमार गुर्त देवान जेजूच्या येण्याच्या विशयान बरोवन गेल्यात ते न्ही. त्या देखून आनी थोडे गुर्त आमी पळया. बस खंयच्या रितीन आनी दुसरे गुर्त तुमी सांगेत जेजूच्या येण्या विशयांतले. खंडीत जावन आमी आतां फाटल्या एपिसोडांत आमी जेजूच्या येण्याच्या विशयान आमी थोडे गुर्त आमी पळयलो. इस्रायल परजाच्या विशयान जावन दी पळयलां आमी. जानबाय वाडल्या जानबाय वाडल्या. आज टॅक्नोलॉजी मस्त टॅक्नोलॉजी आयला आनी मुखल्या दिसांनी टॅक्नोलॉजी कशी आसा म्हणल्यार आमकां चिंतून पळोवंक जायना. आतां कितें व्हेकलां कारां बरा आतां रस्त्यार येतात आनी मुखल्या दिसांनी फ्लाय जावन चिंतलें टॅक्नोलॉजी आयला टॅक्नोलॉजी आयला. तशें आसता आसतना ही टॅक्नोलॉजी इतलें मुंदोरसून गेला की सायन्स इतलें मुखार सरलां की पवित्र पुस्तक वरवीत आमी पळयता. पवित्र पुस्तकान जेजून पयलेंच सांगलां न्ही जेजू येवचो गुर्त कितें म्हणल्यार जानबाय वाडटली सडटले. आनी पॉप्युलेशन आमी पळोवचें पॉप्युलेशन जाल्यार एकदम आमी पळयता पॉप्युलेशन कितलें वाडलां गे म्हणून सांगल्यार हें पुरा गुर्त जावन आसात जेजू क्रिस्ताचे येण्याचे गुर्त जावन आसात. आयच्या एपिसोडांत आमी पळोवचो गुर्त कितें गे म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्त येता खंडीत जावन. जेजू क्रिस्त येता आसतना सभेक ताजे व्हंकलेक ताणें साबार गुर्त दिल्यात. हांव येता आसतना अशें घडीत घडोवंक आसा म्हणून. आज आमी पळोवचें तर जाल्यार स्वर्त प्रगट जाता. स्वर्त प्रगट जाता. नंबर 1 आतां पळोवचें स्वर्त प्रगट जावन आसा सगळ्या संवसाराक. मॅथ्यू 24:7 सांगता मागीर अंत्य येतलें सोनो सगळ्या संवसाराक स्वर्त प्रगट जाता म्हणून सोनो पवित्र पुस्तकांत आसा बरयलां. आमी थंयसर पळोवचें तर जाल्यार 6 म्हणटा कितें म्हणून सांगल्यार तुमच्या लागशिल्ल्या गांवांनी जावच्या त्या लढायचो आवाज आनी पयशिल्ल्या गांवांनी जावच्या झुजांची खबर तुमी आयकत येल्यात. पूण भियेनाकांत अंत येवच्या पयलें येवसंक ती गरजेचे. राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर झुजाक देंवतले, राज्य दुसऱ्या राज्याचेर झुजाक देंवतले, दुकोल पडटलो, दुसऱ्या जाग्यांनी भुंयकंप जातल्यो. ह्यो सर जल्मताना येता तो येण्याचो आरंभ मात्र. आतां हांगासर आमी पळयता स्वर्त प्रगट जावन आसा. तशेंच भुंयकंपी जावन आसा तर दुकोल पडचें पॉप्युलेशन सडटा आसतना लोकांक खाना जेवणा विशयांत दुकोल पडचें सहज जावन आसा. आतां स्वर्त म्हणटा आसतना आज आमी देवाक अर्गां दिवची.
कितली माध्यम आसात सोशल मिडिया फोना मुखांतर इतल्यो सवलती आसात की आमी पळयता लिटरेचर आसा आनी सभा वाडल्या ते सभा वाडल्या आतां आमी पळोवचे तर जाल्यार 2024 कितल्यो सभा वर्सा सभा वाडतेत आसात आयचे एका 2024 सर्वे पळोवचे तर जाल्यार आमकां चिंतो इतलें सरकारात निर्बंध आसा सरकारात न्हू सुवार्थ प्रगट आमकां इंडियांत एक राज्यान एक कानून सुवार्थेचे विरोध आसा ते कानून आसा सुवार्थ प्रगट करूंक ना म्हळ्यार लोकांचे एक अभिप्राय कितें म्हणून सांगल्यार सुवार्थ प्रगट करता आनी मतांतरां करतात म्हणून सांगून सुवार्थ मतांतरां करना सुवार्थ उजवाड दिता सुवार्थ लोकांची जिणी बदलयता सुवार्थ म्हळ्यार काय संतोषाची खबर ते कोणाक बलवंत करना तो आयकता स्विकार करता ताजे जिणी बदलता फाटल्या दिसांनी हांवें सबार टीव्ही तावन आयल्या सर्वे पळयला हांवें पंजाब स्टेट कान घेतो गुजरात आमी पयले सबार वर्सां पयले न्ही तामिळनाडू केरळा आनी आंध्र प्रदेशांत मस्त सुवार्थ प्रगट चड जावन आयले पूण आतां विशेश कितें म्हळ्यार राजस्थान जयपुरान आमी पळोवचें जाल्यार जयपूर गुजरात जयपूर राजस्थान पंजाब यूपींत आमी पळोवचें तर जाल्यार ओरिसांत इतल्या स्टेटांनी आमच्या देशाच्या स्टेटांनी सुवार्थ प्रगट जावन देवाची इतली विस्मीत कार्य पळोवन जाल्यार कितले जण आमी पळयता धार्मीक अन्य धार्मीकचे वडील मुखेली आनी मंत्रवादितांनी देवाचो पावर अनुभव करन साबार जाणांक आमी पळयता स्वप्नांत देवान तांकां स्वप्नांत उलोवन स्वप्नांत दर्शन दिवन कित्याक म्हळ्यार 11 दिसांनी देवान प्रॉमिस केलें 11 दिसांनी आमी पळयता आपोस्तलाच्या धर्मदूताच्या कृत्यांत आनी जोएल बुकांत 11 दिसांनी हांव सगळ्या मनशाचेर म्हजो आत्मो देंवयतलो तुमचे ते प्रायवंताक हिरियेरीगे कनसु बेळो आमकां आतां देव स्वप्नां दाखयता मुखार जावनच्या विशयान तुमचे तेला तरणाट्यांक दर्शन दाखयतलो आनी तुमच्या तरणाट्यांक देव म्हणटा हांव प्रवादन तरणाट्या प्रवादन सांगयतलो सोनो आज कितले प्रवाद उठल्यात आज तरणाटे क्रिस्तांव नांव ना क्रिस्तांव नांव ना ते देखून हांवें तुमकां म्हणलें जयपुरांत आनी इतले जण तरणाट्यांक दर्शन जालां की शिकले हांव उलयतां आतां थोड्यांनी म्हणचे थोड्यांचो एक अभिप्राय कितें म्हणून सांगला आरोप कितें म्हणून सांगल्यार तांणी दुबल्यांक शिकापनांतल्यांक पयशे दिवन मतांतरां करतात म्हणून सांगून देखून सबार टीव्हींत शिकपी मनीस अनबर चडयले तांणी सांगतात तुमचे पयशे आसात न्ही तुमी ताच्यानी चड पयशे दिवन तुमकां मतांतरां करीत म्हणून सांगून हें बरो फटी पूण आज हाय क्वॉलिफायड लोक शिकपो लोक ब्राह्मणाचो लोक जावंक पुरो देवा थंय तांकां दर्शन जावन ह्या असाध्य विस्मीत कृत्य देवाची तांणी पळोवन आज भावार्थ घेवन आसात हें जेजू क्रिस्ताचे येण्याचे आसा आपले पॉवरफुल काळा म्हळ्यार देवयतलो गुर्त जावन आसा पवित्र आत्म्याचे जात धर्म इंगारू मंगारू मळे पावस आतां वतून आसा पावस पवित्र आत्म्याचो पावस इतलो वतून आसा की इतले लोक एथिस्ट सायंटिस्ट तांणी जाल्यार हांवें सबार फाटल्या दिसांनी एक मस्त स्टडी केल्लें लोक खंयच्या रितीर प्रयत्न घेवन सबार जाणांक जायनातलीं कामां कोणावरी करूंक जायना ते तले आसार्यां फॉर एग्जाम्पल तूं इतलो कोरडो लॉसन कंपनींत शिकून इतले कंपनी लास्ट कितें करचें सगळे कुटुंबाक पॉयझन दिवन मरया म्हणटा आसतना देवान विस्मीत केलें स्वप्नांत येवन देवान ताका दर्शन दिवन हांव आसा तुजेर इन्फरी करता उपरांत तुका हांव सेवेक तुका यूज करता कॅन्सर आज आमी पळयता लास्ट स्टेज सगळ्या बॉडींत स्प्रेड जाल्ले ताले डॉक्टरांनी हर एक हॉस्पिटलांनी सर्टिफिकेट दिवन हें जायना म्हणल्या कडेन सोम्यान दर्शन दिवन सोम्याची एक जेजूचे एक स्पर्श तांकां भलायकीची स्पर्श तांकां आज उठून आज 15-16 वर्सां जालीं सोम्याची सुवार्थ प्रगट करनासान 3 दिसाचो टायम दिल्लो डॉक्टरान खाली 3 दिसाचो टायम वरा हे मेडिसीन खंयचेंय ना आज 16 वर्सां तुमी आतांच्या टॅक्नॉलॉजीक मेडिसिनाक न्ही 15 वर्साच्या पयल्याच्या हांगा त्या कॅन्सराक तुमी कंपेर करचे जाल्यार आतां इल्लेशें एडवान्स आसा म्हणया एडवान्स आसा केलें त्या टायमार नंतर आशेत सोडचे खंडीत तर आज 16 वर्सां न्हू देवाची बरी खबर प्रगट करणं 15-20 सभा स्थापीत करचे तर जाल्यार 11च्या दिसांनी सोम्याच्या येण्याच्या टायमार ताणें दिल्लें प्रॉमीस सगळ्या मनशाचेर म्हजो आत्मो देवयतलो आनी विशेष रितीन खातें म्हळ्यार
क्रिस्तांव नांव नातलेत आज व्हड व्हडले सेवक आसात क्रिस्तव नातलेत होय क्रिस्ताचे विशीं कांयच गोत्तू ना तांच्या धर्मांत तांच्या संप्रदायान तांचे रिती जीवन वाडून आयिल्ले वय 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 आज व्हड व्हडले मनीस कितें म्हणल्यार खंयच्या रितीन देवान ताका आपडला आनी खंयच्या रितीन सुवार्थ परगट करता आमी सांगूंक जाय निजाकी ह्या रितीन आमी पळय कितें म्हणल्यार एक गुर्त जावन आसा एक गुर्त जावन आसा होय आतां म्हळ्यार यहुदितांनी यहुदितांक इतलें दुस्मान आसा तर जाल्यार इतलें झूज आसा तर जाल्यार तांणी सोम्याक मेसाय म्हूण सावन वळखुना तरी आज आतां तांचे थंय एक बदलावण आयला हें एक अनेक गुर्त जावन आसा सोमेचो आज सबार जण यहुदितांनी सोम्याक स्विकार करनासात कशें न्ही एका रितीन पावली येवदीत न्ही यहुदी सांपावल यहुदी होय यहुदी त्या टायमार देवान ताका आपडलो त्या टायमार ताणें देवान ताका आपडले ताका तो तें धर्मशास्त्र प्रकार स्कॉलर तो स्कॉलर होय बरो शिकपी तो होय होय ताका मतांतर करूंक कोण वरी साध्य ना कित्याक म्हळ्यार तो ह्या त्या धर्मांत सगळो तो स्कॉलर तो ताका सगळो विशय गोत्ता पूण ती ताजी जाणवाय तें ताजें शिकप तो सांगता क्रिस्ताक स्विकार करतना बनशेरे सारकें म्हणटा कसरो म्हणटा कसरो क्रिस्ताक स्विकार करचें तो वर्तें म्हणटा मोळा देख ते देणे देवान दिल्ले क्रिस्त कळ्ळें न्ही गे आतां आमी पळयता यहुदितांनी कितले जण मुस्लीम कंट्रीन इराक जावन दी अफगानिस्तान जावन मुस्लीम तांणी सोमेत जेजू क्रिस्ताक स्विकार केलो हांवें यहुदितांची स्टडी केलें कशें तांणी सोमेत तें येतात गे म्हळ्यार आयजाया 53 साबार जाणांनी सांगलें टेस्टमनी आमी आयजाया 53 वाचता आसतना तें करेक्ट मेसेज कोण म्हूण आमकां उरता आसा तें कळीत जाता पूण ताका वाचूंक ना तें वाचूंक ना देखून सुवार्थ परगट एक आनी जावची विजमिता पवित्रात्म्याचो पावस आज संवसाराचेर पडून आसा तरणाटे सबार जण तरणाटे बळून जाण तुमी पळयता कितले तरणाटे आज सुवार्थ परगट करतात कितले तरणाटे वर्शीप लीड करतात अनभवर्ती क्रिस्तांव तूं नांवच नातले अनभवर्ती आज सोम्याची सुवार्थ परगट करतात हें एक आमी पळयता गुर्तो आनी मॅथ्यू चॅप्टर 24 9 वर्स तुमी वाचचे तर जाल्यार वर्स 9 तोवर तुमकां दोगदुंच्याक धर दितले आनी तुमकां जिवेश मारतले आनी तुमी म्हजे पाटलावर देखून सर गांवांचो लोक तुमचो द्वेश करतलो आतां पळय दग दितले म्हूण सांगून आसा आमी सबार 2 वर्सां पयले आसतना पळयतना एक हिंसा जाली कोडयालांत आमच्या कर्नाटका स्टेटांत इतले एक हिंसा जाले सबार जण जैला गेले वय मू सबार जण जैला गेले आतां जेजू क्रिस्ताची सुवार्थ परगट जावन आसा एका रितीर हें गुर्त जावन आसा तशेंच जेजू क्रिस्ताचे येण्याचो गुर्त कितें म्हळ्यार दग दितले तुमकां खंय सोम्याचे उतार परगट करता दगदने आसा पूण सुवार्थ परगटचे रावोंक जायना कित्याक म्हूण सांगल्यार अंतून एक रिजल्ट कितें फलितांश कितें म्हूण सांगल्यार आतां कितले साबार जाणांनी सुवार्थाक विरोध केला दग दिला ते आज आमी पळयता साबार जाण सोमेत हें आसात सोमेत परतला ते कित्याक मस्तून आमी साक्ष आयकला कितले इगर्जी पर लासून गेल्ले मनीस सेवाकां मारिल्ले सेवाकां जुशी मारले सोमेत ते सेवाक जाले आतां निजाय आज मस्तू सभा सोमार चर्चा खंय लोक आराधन करता त्या जाग्यार वचून ताका उजो घालून ते नाच केल्ले आज सोम्याचे सेवाक आसात निजाय तर कोणाचें काम हें सगळें निजाय देवाचें काम 11वे वळ आमी वचचे जाल्यार तातूंत मॅथ्यू 24 तोवर सबार पडकिरे प्रवादी उठतले आनी जायत्यांक तकयतले आनी खोटे म्हूण सगळ्यांनी सडत वेता एकामेकाचो मोग शेणयतलो पूण शेवट पर्यंत ती रावता तो बाचाव जातलो आनी समेस परजांक सतकळे जावचे खातीर राज्याची सुवार्थ सगळ्या सुंदर परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत पळय सुवार्थ राजाची सुवार्थ परगट सत कळी जावच्या पासून वैगने गे आनी थंयसर म्हळ्यार धर्म भ्रश्ट जातले म्हणटा धर्म हांगासर आमी पळयता आज एंटी क्रायस्ट सोम्याचे येण्याचे पयले तो कालेकरण आसा धर्म सगळे धर्म एकठांय करून आज सगळे धर्माक लोक कालेकरण आसात म्हणून पळय जातीचे वयर आज आमचे देशाची परिस्थिती पळोवन चित्र जाल्यार ल्हान तरणाट्यांक जावन भुरग्यांक तावन धरले आमी आतां घडीत पळयता न्ही गे तांच्या मोतीर धर्माच्या विशयांत धर्म भ्रश्ट जातले म्हणटा पॉयझन घालून सोम्याची सुवार्थ परगट करूंक साबार अडकळी ह्या रितीर पळयता आमी अडकळी सुवार्थाक विरोध जावन अडकळे आसात पूण देवाचे प्रॉमीस कितें म्हूण सांगल्यार पवित्र पुस्तकांत सुवार्थ परगट जाता साबार लोक
क्रिस्तात येता विरोध केल्लो लोक क्रिस्तात येता देखून ह्यो संगती सभार आमी संगती आमी पळयत आसतना जेजू क्रिस्ताच्या येण्याचे आमी 11चे दिसांनी आसा तर जेजू कसो येतलो म्हणल्यार एक आमी पळोवचें तर जाल्यार माथेवाच्या बरले सुवार्थेंत 24 27 वाक्य म्हणटा 27 मॅथ्यू 24:27 ओके जशें उदेंतीत मारता तशें जगलाणें आस्तंत पर्यंत तळतळता तशें जातलें येणें मनशा पुताचें जंय मोडें पडटा थंय गीत जमतात पळय जगनाल्याच्या विशयान देव पळयत बसून जेजू कशें येता गे आमी पळय आमी लास्ट एपिसोडान आमी पळयलां कोरिंथांक बरयले पत्रांत दोळे उक्ते करचे खिणा भितर एका खिणा भितर ते जावन येता सडन आतां न्यूज सगळें स्प्रेड जाता काल लोक खंय गेलो गे म्हणून सवनो लोक मायाक जावन आसा लोक ना आतां हांगासर आमी पळयता जगनाल एक जगनाल येता आसतना जगनाल तें जगनाल कशें आसतलें आमच्या ह्या दिसांनी जावन चिंतलें जगनाल न्हय कन्नडांत अशें आसा मिंचू काणी सुतिरवदू तो एक उजवाड एक प्रकाश ताच्या पयलें कशें येता म्हळ्यार एक व्हडलो एक प्रकाश येता जगनाल आतां आमी पावस येयल्या दिसांनी येता जगनाल त्या विशयान न्ही उलयना हो एक जेजू थंय तावन येता आसतना प्रत्यक्ष जाता आसतना एक उजवाड कशें आमी पळयता पावलो दमस्कांत न्हू आमी पळयता सभा दोग येता आसतना थंय ताणें एक उजवाड पळयलो आनी तो उजवाड ताका पळोवंक जावना तो उजवाड ते उजवाड काले गेले ताजे दोळे ते ब्लायंड गेले संवसाराक ताजे दोळे ब्लायंड करून देवन आत्मीक दोळे उक्ते गेले तो उजवाड तो पळयतना ताजी संवसाराचे दोळे बंद जाले आनी आत्मीक दोळे उक्ते तशेंच तो वो उजवाड येता आसतना आमची ही कूड रुपांतर जाता आमचे हे दोळे जाता तो उजवाड केदाळा पळयता गे आमी तक्षण आमची कूड काल जाता म्हणून सांगल्यार पळयता पुस्तक म्हणटा रुपांतर जाता आमची ही कूड आसना ही बॉडी आसना बायबल म्हणटा पळयता पुस्तक कित्याक म्हळ्यार आमचो देव कसो आसा गे पुनः जिवन बदलो क्रिस्त कसो आसा गे ताजे सारक्याक आमी रुपांतर जाता म्हणटा न्ही गे मागीर थंयसर 26 म्हणटा लूका 21:26 लूका 21:26 अंतराळच्यो सक्त्यो लगतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवन आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान सिरी सुकतले तेदवा मनशा पोत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपाचेर आयिल्लो दिश्टीक पडटलो हांगासर आमी पळयता सगळी आकाशाची सकत काय जाता गे सगळी जाता डिस्ट्रॉय जाता शेक जाता सगळी शेक जाता आज सायन्स इतले मुखार गेला गे मनीस आतां न्ही मंगळाग्राक वचूंक ट्राय करना आसा आतां चंद्रमाच्या एका पार्टाक वचून आयले आतां पळयता आनी नेक्स्ट मंगळाग्रा वचूंक प्रयत्न करतात पूण पळयत पुस्तक म्हणटा जेजू क्रिस्त ताज्या महिमेन येता आसतना ही सगळी सकत कितें मनशांनी कितें पुरो करूंक आलोचना केला गे जानवेन केला गे ही पुरा सकत आसा न्ही गे आकाची सकत जेजू क्रिस्त येता आसतना शेक जाता म्हणून पळयत पुस्तक म्हणटा देखून ही संगती पुरा आमी पळयत आसतना 11चे एक उतर भाशा 1 Thessalonians chapter 4:16 परमाणाचे गरजवणेक श्रेष्ठ बडवेच्या उल्ल्याक आनी देवाच्या तुतुरेच्या आवाजाक सोमींत स्वता सर्गीतावन देंवतलो सोमी सर्गीतावन देंवतलो तर पळयत पुस्तक व्हेरी क्लियर म्हणटा जेजू क्रिस्त येतलो म्हणून सांग गे सर्गींच्या देवदूत सांगता तुतुरेच्या आवाजाक तो येता आसतना हांगासर आमी पळयता हांगा पुन्हा जिवन बंद जाता कोण बावडते जेजू क्रिस्ताचेर स्विकार करून जेजू क्रिस्ता मेल्यात गे तांणी विश्ववर आसात आसा होय मो आतां विश्ववर आले बावडते सगळे त्या तुतुरीचो एक आवाज जाता आसतना तांणी उठतात मात्र न्ही पवित्र पुस्तक म्हणटा तो उजवाड पळयतना ते मिंचू ते जगनाल पळयतना तांणी काल जातात रुपांतर जाता तांची कूड रुपांतर जाता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता देखून हांगासर आमी पळयतना ह्या 11च्या दिसांनी आमी जियेत आसतना सबार जेजून आमकां गुर्त म्हळ्यार तें आतां आज आमी विक्षकांक कितें सांगूंक आशेता म्हणून सांगल्यार वेळ करनाकांत वेळ करनाकांत फाल्यां म्हणून फाल्यां दीस मेळटा म्हणून सांगून गॅरंटी ना परवां पळोवंक आसा गे म्हणून सांगलो या आज रातीक आसा गे म्हणलें गॅरंटी ना देखून आज तुमी तुमी तुमच्या कानाक पडला तुमी आयकला ते देखून आज तेक तुमी निश्चय करा निर्धार करा जेजू क्रिस्ताक वळखूंक आनी जेजू क्रिस्त येता आसतना ताजे मुखार रावूंक जेजू क्रिस्ताचे संगी सदांच जियोंक एक देवान आमकां एक अवकाश दिला देखून गळाय करचे हय कित्याक म्हळ्यार एक पळयत पुस्तकांत
हेब्रेकारांचें पत्र 3 सुरांत 7 उतरां म्हणटा देखून पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार येस ताचेर उपराटलेल्या त्या काळार केल्ल्या भशेन म्हणजे आरण्यांत परीक्षेच्या दिसांनी केल्ल्या बरी तुमची काळजां धरून करिनाकात अशें म्हूण सांगता कित्याक आज देवाचो ताळो आयकला वय वय आज देवाचो हर एक लोक ताळो आयकता त्या देखून धरून करिनाका धरून म्हणटा देवाचे उतार कित्याक म्हळ्यार हें खेळ न्ही निजायक वय वय कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत ती खेळाचो जी भोंवली न्ही कित्याक म्हळ्यार आतां आमकां हे दीस आमी जल्माल्या संवसारांत आनी आमकां संवसाराचें एक पयण आमकां मुग्दूंक आसा ताचे आनी एक पयण आमचें सुरू जाता खंय ना न्हू क्रिस्त आमी आसल्यार ते ससनाच्या जिविताच्या सर्गाच्या राजाक नातर आमी खंय वचचें पडटा आनी एक जागो आसा सैतानाक ते केल्ल्या त्या जाग्यार तयार सैतानाक आनी ताच्या दुतांक केल्ल्या जाग्यार आमी वचचें पडटा देखून उतार कितें म्हणटा उतार आमकां आमचें जिवीत आमकां दाखयते आसा न्ही आमी विसवण आमच्या हातांत आसा कित्याक म्हळ्यार हें देवाचे उतार आमच्या खातीर सोम्यान दिलां विसवण आतां तूं खंयचे विसवण करताय तुका जाय सर्ग तें तुज्या हातांत आसा यमकोट आसा जें विसवण ना कित्याक म्हळ्यार तांत देवाचे उतर म्हणटा 2 दारवाटे आसात 2 वाटो आसात एक इस्कळ वाट आनी एक रुंद वाटेक आमी विसवण करचें म्हणना रुंद वाटेक सगळो लोक तातूंत ते आसता जाल्यार आशीर वाट ती आमी विसवण काडचें पडटा माथेवाच्या सुवार्थेन म्हणटा देखून आशीर वाट आमकां दिसोंक पुरो बरें ती सगळ्यांक मेळना म्हणटा जाल्यार देवाक अर्गां मेळटल्यांक देव खंडीत दिता आशे आमचे आशे काळजाचे आशे देवाचे उतर म्हणटा आमचे आशे पुरो करता म्हणटा देव कित्याक म्हळ्यार आमची आशा आसा ताणे लागीं म्हज्या लागीं हांव तुमकां फुंक्याक दिता म्हणून देवाचे उतर सांगता न्ही तरी आमकां बादशावी सुम्यान दिवची फुंक्याक आमकां कांय फारीक करूंक ना न्ही भाशा कांय धर्मांक दिला उचित देणे वय कित्याक म्हळ्यार जेजून हर एक फारीक केलां कितें आमचें आसलें आमचेर आसलें कितें सिराप आमचेर आसलें कितें पाताक आमचेर कितें आसलें सगळें जेजून ताच्या कालोच्या कुर्साचेर कितें केलां तें फारीक तें खाण सोडलां आनी आज आमकां एक नवी वाट एक जिवी वाट आमकां ताणें तयार केला त्या देखून कोण आश येता कोण ह्या वाटेक येता कोणी मनीस जावन फस्ट एक ल्हानशी सुवार्थ दिवन सोडा ओके पयल्यान पयलें हांव सगळ्या विक्षकांक सांगूंक आशेता जेजू क्रिस्त आयिल्लो उद्देश कितें म्हणून सांगल्यार पातक्यांचो मोग करण पातक्यांक सोदून तो आयला सोडवून दिवचे पासून तो जेजू क्रिस्त आयला हांव एक तुमकां एक एग्जाम्पल दिवचें तर जाल्यार पवित्र पुस्तकांत लुकान बरयल्ल्या सुवार्थेंत 19 चॅप्टरांत एकलो मनीस आसा ताचें नांव जक्काया म्हणून सोडून त्या जक्काया मनशाच्या विशयांत आमी पळोवचें तर जाल्यार ग्रेस्त मनीस तो दुडवादीक मनीस आनी नांव आसलो मनीस सगळें ताजें तें आसलें तो सुंकागर टॅक्स कलेक्टर जावन आसलो नवार्दीक मनीस तरीक आमी पळयता एक दीस जेजू जेरिकोन तो येता आसतना ताणें एक निर्धार केलो कितें निर्धार केलो म्हणून सांगल्यार हें म्हजें नांव हें म्हजें आस्त बदिकन म्हाका संतोश ना हें म्हाका समाधान दिना देखून जेजू क्रिस्त कोण म्हणलो ताणें आयकलां देखून त्या दिस ताका एक अवकाश मेळ्ळो जेजू क्रिस्त जेरिकोक आयिल्लो जेजू क्रिस्त जेरिकोक आयिल्लो म्हणलें आयकून ताणें कितें केलें म्हणल्यार त्या दीस पवित्र पुस्तक म्हणटा ताणें एक निर्धार केलो आज हांवें जेजूक पळयचें म्हणून देखून तो घरांतून धांवलो म्हणटा घरांतून भायर धांवलो आनी थंयसर पळयतना जेजू थंय व्हडलो लोकांचो जमालो तो मोठो जाल्ल्या बरी ताका जेजूक पळोवंक जावना तरी ताणें कितें केलें स्टेप पाटी काडूना आज हांवें जेजूक पळयचेच म्हणून रुमडेच्या रुखार सोडलो आनी थंयसर बायबल म्हणटा जेजू रावलो थंय आनी जेजून रावून जकायाक आपयलें जकाया बेगीनच सकला देवणे आज हांव तुजे घरा येता म्हणून देखून मोगाचें न्हू आज जेजू तुमकां आपणे दिता वेळ करनाका बेगीनच जेजू सरशीन येया जेजू तुमकां आपणे दिता येया तुमी म्हजे सरशीन कश्ट येतले न्हू वजन वयतलें न्हू हांव तुमकां विशय दितलो म्हणून जेजू तुमकां आज आपणे दिता कित्याक म्हळ्यार जेजू आयिल्लो उद्देशीत कित्याक म्हळ्यार आमकां पदकाचे बॉक्सांनी दिवचे पसत सस्नीक जिवी दिवचे पसत आनी सर्गींचे राज दिवचे पसत देखून जेजू परतान येतलो हांव येतलो तुमकां आपूण व्हरतलो म्हणजे बापाच्या घरा जायते बिडार आसा न्हू सर्गींचे राज संतोशाचें दूख नातलें बेजारें नातलें खंत नातलें सोबीत घर आमचे खातीर जेजून तयार केलां त्या घराक तुमकां आपणे दिता देखून जेजू क्रिस्त आयला पदकांतल्यान आमकां सोडवून दिवचें पसत जेजू कुसर तुज्या पदका खातीर मेला ताणें रगत दिलां त्या रगतान तुमकां पदकाच्या बॉक्सांनी दिलां देखून या एकच आसची वाट
सर्गाबेची वाट आसा एकच जेजू मात्र आनी सर्गींचे दार जावन आसा जेजू क्रिस्त मात्र देखून जेजू तुमचो मोग करता तुमकां आपण दिता जक्कायन वेळ करूं ना बेगीन सकला देवून आयलो जेजू घेतला आनी जेजूक ताणें आपूण वेले ताच्या घरा जेजून सांगलें आयच्या दिसा ह्या घरा बाचेवे आयला आज तुमचें घर उक्तें करा जेजू क्रिस्ताक तुमी स्विकार करा पवित्र बसता कणग्या वासा आनी बरी एक सभा देवाच्या उतरान बांदलेली बरी सभा पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाने भरल्या एका सभेक वसा देवाक आराधना करा देव तुमकां आशिर्वाद करून थँक्यू पासून देवाच्या उतारांनी एक सांगता उगडा प्रकरण 3:20 सांगता पळया दारार बोर्ड आसूं जो कोण म्हजो ताळो आयकला आपलें दार उक्तें करता ताजे भितर हांव सरतलो ताजे सांगता जेवतालो तोय म्हजे सांगता जेवतालो म्हणटा जैत येवन जाल्ल्यांक म्हज्या बापाच्या घरा म्हज्या सांगता हांव शिंवासरा बसयतलो म्हूण सांगला खंडीत जावन देवाच्या उताराक खरें जावन आसा आनी तें तुमकां तुमच्या घरा बागला तुमच्या दारा बागला तुमकां आयला आनी तें स्विकार कर तुमी आशिर्वाद जोडचे म्हण आमची कोशिश जावन आसा पास आयवन म्हणटा तुमकां देव बरें करून आसरे टी व्ही दिवन देवाच्या उतरान जायते आमच्या लोकांक तुमी कोंकणींत तांकां देवाच्या उतरा विशयान समजणी दिल्या ह्या देवाच्या उतरां सांगला त्या देखून तुमकां तुमचे कुटुंब तुमची सेवा देव दराळ मोपान आशिर्वाद तुमची सेवा वाडोवनी म्हण आमचें मागणें जावन आसा मोगाचे आसरे टी व्ही विक्षकांनो येदोळ पर्यंत तुमी आसरे टी व्हीन संतोषची बरी खबर ह्या व्हडा संतोषी बरी खबर हे कार्यक्रम पळोवन आसात खंडीत जावन तुमी ह्या कार्यक्रमात दिवन ती तुमी आशिर्वाद जोडल्यात म्हण आमी चिंता कित्याक आमी हें दिवचें उतर देवाचें उतर जावन आसा आनी तें देवाचें उतर तुमच्या जिवितान तुमच्या ऐकात हर एका जिवितान देव कार्य करचें जावन म्हण कित्याक इब्राहिमच्या पत्रांत 4 बारा म्हणटा देवाचेर जिवे आनी क्रियात्मक म्हणून तें कार्य करचें जावन आसा आनी तुमच्या हर एकल्या जिवितान देवाचें उतर कार्य जावन दी आनी तुमी त्या राजाच्या ह्या संतोशाच्या राजान देवाच्या राजान येवन तो सर्गेन संवसार तुमी जोडिजे म्हण आमची आशा जावन आसा देव तुमकां आशिर्वाद करून दी परत आसरेंत मुखेल कार्यक्रम येता म्हणसर विक्षण करा आसरे टी व्ही देव तुमकां आशिर्वाद थँक्यू पासून